नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। सुमार 40 आनी 8 वरां मदें गोंयांत अपसयोगांत 7 मर्डनां जालीं। तातूंतलीं 6 जाण अपसयोग जावन शाश्टींत सोंपलीं। एकलो माजोड्डे देंवते गाडये पोंदा पडून मेलो, 2 भिरांकूळ अपसयोग कुंकोडे जाले आनी एक पेडणे तालुकांत जालो। Multiple accidents were reported on Sunday, each resulting in tragic outcomes across different areas in Goa. In the first incident near Sukalne, a collision between a scooter and a tempo led to the death of the tempo driver Bipin Oram, aged 26, with serious injuries sustained by cleaner Bipin Nair and minor injuries to the scooter rider. Another accident involved a fatal collision between a car driven by Casli Sinoy Rebello and a scooter, leading to the death of the scooter rider João Baptista Antonio Coutinho at Dongrin Junction in Luwe. The car driver faces charges under IPC sections. A motorcycle accident on the way from Margaon to Ponda resulted in the death of Nagraj Wadi, with his pillion rider Sadiq Muhammad Ahim surviving the self-accident. Krishnanath Bapaso suffered injuries in a collision near Boring Bridge and later succumbed to them at Goa Medical College, with the car driver facing charges for rash driving. Sunny Shirodkar lost his life in a hit-and-run accident at Kunkoli IDC, where the driver fled the scene. A case has been filed against the unidentified driver. At Dhargali, a 55-year-old Chandrakant Kamli lost his life after being hit by a speeding car while crossing the road. In a tragic incident, the Konkan Railway Police recovered the body of an unidentified woman beside the railway tracks in Majorda Church. The accident came to light at around 6:50 a.m. on Sunday when the station master of Majorda Railway Station alerted the police that a woman had been run over by a train. Upon reaching the scene, PSI Pritesh Kovekar and the police staff identified the deceased as Rosa Fernandez, a 77-year-old resident of Komswara, Majorda. Her identity was confirmed by her daughter, Vincentina Fernandez. The police registered a case under Section 174 of the CRPC for unnatural death. Maqbool Malgimani for Herald TV. परीक्षांक परत जाप दितात त्या शिकप्यांच्यो परीक्षा वेगळ्यो करच्यो आनी भायल्या बोर्डांच्यो फोटीच्यो सर्टिफिकेटी दितात तांचे आड पावलां उबारची म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। शिकप्यांची सगळ्या आंगांनी वाड जावंक नोकऱ्यो मेळपा परस शिकप्यांची कला उबारून दवरता तसले शिक्षणांत बदल जावंक जाय म्हूण ताणें भर दिवन सांगलें। शिक्षणाच्या मळार खरें येस मेळोवंक गोंयांत परीक्षा सोंप्यो करच्यो अशें सावंताचें मन आसा। सोमारा दीस नव्या GBSHSC बिल्डिंगाचे उक्तावणे वेळार तो उलयतालो। ह्या वेगवेगळ्याचो फायदोय घेवचो आनी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वयचें। हातूंत करून हांव अशें म्हणना की सगळेच भुरगे 10th फर्स्ट क्लास येतले, पास जातले ना, थोडे भुरगे फेलूय जातले, पण फेल जाल्यार त्याय भुरग्यांची चिंता आमी केल्या। कारण आज खंयच्याय गव्हर्मेंट जॉबात जर येतले आसत जाल्यार ताका 10th पास इज कमीत कमी जाय, म्हणजे मिनिमम क्वॉलिफिकेशन रिक्वायर्ड इज अ 10th पास। आणि ताका लागून आमी ITIची म्हणजे 10th फेल जालो आनी 1 year ITI जर तेणी केली वीच इज इक्विवेलंट टू 10th पास। हांवें कित्याक सांगलां, जे भुरगे 10th पास थंय जावंक शकना तांच्यांनी ITIक वयचें आनी मिनिमम 1 year ITI पास जावची, वीच इज इक्विवेलंट, वी आर ट्रिटींग इन अ गव्हर्मेंट जॉब वीच इज इक्विवेलंट टू द 10th पास। अगेन दोज वर 12th फेल जाता किंवा 10th जावन जर तेणी 2 वर्सांची ITI करीत जाल्यार वीच इज अगेन इक्विवेलंट टू द 12th पास, म्हणजे ते आमी ट्रीट करता। आनी म्हणून तर टेक्निकल एड्युकेशन, स्कील एड्युकेशन भुरग्यांक सगळ्यांकूच पुराय म्हणजे गोंयभर पेरंट्सांनी फोर्स करून तूं 10वीकूच बस हें करचे ऐवजी भुरग्यांक 10वीक जर पास जायना आसत जाल्यार ITIच्या माध्यमांतल्यान वचून आमी वेगवेगळी ऑप्शन दवरल्या, ताजेर तेंच्यांनी 10th आनी 12th पास हे दोनूय दिवपाची म्हाका दिसता गरज आसा। आणि हाच्याच बरोबर आमी वेगवेगळे स्किल्ड कोर्सीस ITIंतल्यान इंट्रोड्यूस करता। गोवा बोर्ड म्हणजे आपले गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करपाक 50 वर्सां पुराय जावपाक फुडल्या वर्सा 25 50 वर्सां पुराय जाता। आणि 50 वर्सां पुराय जावच्या पयलीं आमी नवीन वास्तूत तुमकां शिफ्ट जावपाक दिलें की पयलीं पळयताले वेरियस तुमी पिक्चर दाखयता आसतना पळयलें की ज्या बिल्डिंगेंत म्हणजे ज्यो फॅसिलिटीज नाशिल्ल्यो त्यो एडवान्स फॅसिलिटीज आतां ह्या बिल्डिंगेंत तुमच्या सगळ्यां कडेन आमी अवेलेबल करून दिल्या। त्या खातीर पेपर करेक्शन, पेपर सेटिंग्स ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या आनी एग्जामिनेशन्स ह्या सगळ्या बिल्डिंगेंतल्यान आमी कंट्रोल करपाक शकतले। रस्त्याचेर जाल्ल्या झगड्या निमित्तान 3 जाणांनी बिचोले 24 वर्सांचे अस्तोरेक मारली।
कोळवाळेचे पुलिसेन पावलां उबारून पंकज सालगांवकर, देवेन तेमकर आनी पानकर सादेकर हांचे आड गुन्यांवकार म्हूण FIR बरयला. ते अस्तरेचेर आतां करून तिचे तकलेक आनी तोंडाक माल लागला आनी ती सद्याक हॉस्पिटलांत इलाज घेता. मनान सारकी नासलेल्या भुरग्यांक रावपाचें घर तयार करूंक उशीर केला ताका लागून भुरग्यांचे उदरगतीच्या खात्याची चवकशी जावंक लागल्या. आदल्या भुरग्यांचे उदरगतीच्या खात्याची सुचोवणी आसली ती घडये चुकून उरल्या व खात्याच्या आदल्या डिरेक्टरान ती सुचोवणी भायर मारल्या जायत अशी एक समजणी फुडें येता. मनान सारकी नासलेल्या भुरग्यां खातीर घर तयार करूंक स्ट्रीट प्रॉविडन्सान खुशी उक्तायल्या. 18 ते 21 वर्सांची पिरायेची मन सारकी नासलेल्या खातीर घर उबें करूंक स्ट्रीट प्रॉविडन्सान बुधवार मेरेन वेळ दिला आनी तें करिना जाल्यार तांणी निशेध मारतले म्हणला. तांचे सांगणे प्रमाणे खात्या कडेन तरणाट्यां खातीर तसलें घर बांदूंक व तयार करूंक फावो तितले दुडू आसात. 21-22 scheme, and as of now the file is still in the office. That means it has not moved. So I will wait either for today or I will wait for Wednesday as the CM has assured. Failing which we will be back with 40 people, 40 ladies in the Women and Child Department, and this time we will not take the vote. The second issue is what I want to raise is, in the due course of time we have found that a lot of youth are coming to us between the age of 19, 21, 22, 23. And I have discovered that there is no shelter home, no rehabilitation program or no program for them across Goa because Women and Child Department has not moved a file and not got this project implemented after having funds for this particular project for the youth between the age of 18 to 21. I am having in my home children 19, 20, 21, 22, and it is disturbing that because of substance abuse, because of alcohol, they have lost their mind. CWC says that they have a good facility at Apnagar for children below 18 if they are suffering from psychiatric disorders or alcohol, but nobody comes into that home for various reasons. Into that home and they are getting psychiatric by the age of 19, 20, 21, then the load is going to come on the shelter homes. If the load is going to come on the shelter homes, how does a shelter home look after a child between the age of 19 to 23 when you know that the child is taking 6, 8, 9 tablets, having disability and no repair, and this is basically ladies they are having. So if the CWC and the Women and Child Department, I am not claiming CWC, I am saying Women and Child Department has the funds. Women and Child Department should know what are the issues on the ground. They should make the provisions before the year ends to say we require so many homes for this, we require so many homes for that, we require so many homes for that. Now, if nobody is bothered, then this is the state we are going to reach. So I am going to take youth, I am going to take middle-aged ladies, I am going to take elderly ladies. Who is going to fund us? Another issue is they should be separate homes for children below 18 who require rehabilitation and who are suffering from mental disabilities due to alcohol and drug abuse. Yes, people will say the child should not be separated from the parents, which I also agree. But if the parents are poor, they cannot look after the child is getting aggressive, the child is getting destructive. In few years time, the parent will abandon the child will lose the mind and reach the street. This is where the homeless is coming from. The homeless is not coming from outside where psychiatric is concerned. Beggars are separate, psychiatric is separate. ह्या वर्सा गोंयचे सुटकेच्या दिसा डिसेंबराचे 19 राजभवनाचो दारवंटो पणजे खातीर उक्तो करतले. राजभवनांतलो दायजाचो जागो पळोवपाचो हो वर्सांतल्यान एक पावटी येवपी सैग. सकाळी 9 ती दनपारां 1 वर पर्यंत थंय भेट दिवंक आयलोल्यांक भितर सरून राजभवनांत आनी भोंवतणी पळोवंक मेळटले. हे भेटेचो खेरीत उगडास म्हूण थंय आदल्यो भोव पोरण्यो वस्तू आनी अजाप करपी सारकी आदली मोटरां पळोवंक मेळटलीं, जाका लागून ही भेट इतिहासीक आनी संस्कृतीक नोदरेन वेगळ्या अणभवाची थारतली. ही भेट करूंक खुशी आसलेल्या आनी डिसेंबराचे 18 सांजे 6 वरां पर्यंत राजभवनांत वचून आपणाची नांवां रेजिस्टर करूंक मुजत आसा. ही भेट करूंक वेतोल्यांनी वांगडा फोटो ID आनी आधार कार्ड व्हरप गरजेचें म्हणलां. अस्तोऱ्यां आनी भुरग्यांचे उदरगतीच्या खात्याच्यो गाडयो ज्या हेतून हाडलेल्यो त्यो वापरिनासतना धूल खायत पडल्यात अशें म्हणटात. ही खबर उजवाडा येत पर्यंत खात्या मदें दुडू कशे खात वापरतात ते विशीं हुस्को जावंक लागला. गरजे वेळार वाटावंक हाडलेल्यो खात्याच्यो गाडयो त्याच हेतून वापरतात आनी तांच्या उरफाटें उलयतात तें सारकें ना म्हूण अस्तोऱ्यां आनी भुरग्यांचे उदरगतीच्या खात्याची डिरेक्टर संगीता परबान सांगलें.
मॅडम तुमची ती ऑफिसात सकयल 2 तो रेस्क्यू व्हॅन आहा खबर आहा व्हॅन हय हय त्यो मॅडम त्यो यूज करिना तुमी ते धुल्लो बिल्लो बसलेला म्हणजे लाईंग अनयूज कशें दिसता त्यो ना रे सगळेच आमचे ते काम सारकें चालू आहा म्हणटा ते जाल्लेले आहा म्हणजे यूज करता त्यो यूज करता आमी ना पूण मॅडम ती अशें दिसता पयल्या उपरांत की यूज करिना कशें दिसता म्हणून ना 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 ओके ओके बरें. बरें राज्याक आनी देशाक संवसाराच्या एकसारक्या पांवड्यार दवरूंक जाय म्हूण उदरगतीचे प्रोजेक्ट येवप गरजेचें अशें शेतकी मंत्री रवी नायकान बोरयेच्या नव्या पुला विरोध करपी लोकांक सांगलें. नवो पूल बांदपाच्या प्रोजेक्टाक गरज आसलेली जमीन दिवन सहकार दिवचो म्हूण ताणें पोरजे कडेन मागलें. ना हांव कितें म्हणटा जर आमची शेतीची जमीन आसा जावं बागायतदार आसा आंब्याचे माडाचे जे आमचे हें आसा उसाची जमीन सगळ्यो ह्यो जमनी ज्यो आसा आमकां राखून दवरपाची गरज आसा. जर आमी त्यो तर सोडल्यो आनी आमी विकले जाल्यार आमच्या हातीच्यान गेले ते परते मेळपाचे ना आनी ते जमनी गेले जाय ते थंय फॅक्टरी येयली आनी कितें येयलें आनी जावं घरां येयली म्हणटा आमची उपेग कितें आनी आमच्या हातीच्यान गेली जमीन गेली मागीर आमी रडूंक शकना. मागीर गव्हर्मेंटूच जमनी व्हरपाक सोदता तेचेर कितें तुमची गव्हर्मेंट खंयच्या व्हरपाक सोदता म्हाका सगळे ओल्ड रेल्वे स्टेशन आहा थंय तेंच्यांनी हें केल्लें ब्रिज लुटलेलो आयची तुमी जाणात आयची गरज कितें आसा. आयचें जग खंय पावलां जगा बरोबर आमी वचपाक जाय आमचें राज्य वचपाक जाय म्हणजे गोंय वचपाक जाय आनी ते करून जर आमकां फाल्यां अशें दिसता की जे आमकां भुरगीं सकाळीं इस्कुला वयता कॉलेजी वयता टायमार पावना सगळे कडेन ट्रान्सपोर्ट जे आसा अडकून उरता रोड अरूंद आशिल्ले कारण तर तेव्हा ते अरूंद करचेच पडटा. जाल्यार भुरग्यांक इस्कोला इकडे आमची फोंडेची भुरगीं मडगांव वयता मडगांवची भुरगीं पणजे वयता सगळे कडेन म्हणजे हांव कितें म्हणटा ते रस्ते रुंद करचे पडटा जाल्यार कितलेशेच टायम पेडात. तुमी पळयात जेन्ना केन्नाय तुमी पळयता साईबाबा देवळा कडेन बोरये ब्लॉक जाता मान तुमकां भोमा ब्लॉक जाता आनी कितली गाडी उरता आनी कितली गाडी उरले नंतर कितले पेट्रोल वेस्ट जाता गाडी चालूच उरता पूण तेवूय लोक पूण त्या लागून आमी मातशी लोकांनी मातशी इल्ली जागो दिवन मातशी त्रास मातशी सोंसपाचे कॉपरेट करपाचे. बेतालबाती स्पोर्ट्स क्लबान बेतालबाती पंचायतीच्या मैदानार आयतारा दीस घडोवन हाडलेल्या खेळांत फातोर्डाच्या डॉन बॉस्को ऑर्डट्रीन कुर्तोरी जिमखाना आड 3-0 गोलांनी जैत जोडले. ह्या जैता उदेशी फातोर्डाचो डॉन बॉस्को ऑर्डट्री पोंगोड ह्या टुर्नामेंटाच्या क्वॉर्टर फायनलाक पावला. Don Bosco Oratory Fatorda came out strong, pressing forward with a dynamic offense led by Francisco Andrade, Cliff Barreto and Ledley. Although they missed an early chance, their continuous pressure kept Kurtorim Gymkhana defending for most of the first half, resulting in a goalless score at half-time. Coach Vincent Barbosa's half-time adjustments, including 2 crucial substitutions, turned the tide in Don Bosco's favour. They dominated the second half, securing 3 impressive goals. Francisco Andrade in the 38th minute, Hanslin Furtado in the 44th and Alfred Noronas in the 49th. Hanslin Furtado's standout performance earned him the Man of the Match award. Ignacio Nerona for Herald TV. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या सेकंड डिव्हिजनाचे लिगाच्या खेळांत कुर्तोरी जिमखानान UC तेलावली आड 7-1 गोल मारून आपणाक खेळाचेर पुराय ताबो आसा म्हूण दाखोवन दिले. हो कुर्तोरी जिमखानाचो हुशारकायेचो उमेदीचो आनी मन बुलगावपी खेळ आयतारा दीस फातोर्डा डॉन बॉस्को ऑर्डट्रीच्या मैदानार पळोवंक मेळ्ळो. Kurtorim Gymkhana's offensive prowess was on full display as they found the back of the net 7 times, showcasing their attacking strength. Sunil Katkar emerged as the standout performer, scoring an impressive 4 goals. Contributing to the team's victory, Josvin Draven Cardozo, Folly Dice and Josie Fernandez each added a goal to the scoreboard.
Despite the commanding lead by Kuttorum Gymkhana, UC Thalaulan managed to secure a solitary goal, credited to Einstein Adam Furtado, displaying a resilient effort amid the dominant play by Kuttorum. The match highlighted Kuttorum Gymkhana's strong attacking strategy and effective coordination, securing a convincing win and affirming their competitive edge in the GFA's second division league. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.